कंसावली वॉर्डान आसा आनी हांगा हांवें इनॉग्रेशन केल्लें आसा आयज गटर विथ स्लॅब आनी आयज आमचे बरोबर आमचो सरपंच आसा सेक्रेटरी आसा कंसावलीचो तेजे भशेन आमचे 5 मेंबर आसा आनी आमच्या गांवचो लोकूय आसा सगळ्यांक तांकां पयलीं स्वता देव बरें करूं म्हणटा हांवें आपयले हारा ती येयली म्हणून आनी आयज हांवें हो एस्टिमेट ZP फंडांतल्यान 6 लाख 7 लाख ऑलमोस्ट तेजे एस्टिमेट आसा आनी हो गटर घेवपाचें कारण म्हणल्यार हो रोड सामको नॅरो आसा सो त्या रोडार एक गाडी येयली जाल्यार दुसरी गाडी ब्लॉक जाता सो म्हाका ते स्लॅब घालून तो रोड मातशें वायंडींग जावपा जाय तेका लागून आतां गेल्लो आसा आनी उदकूय तेजे वयल्यान सारकें वचोन तांकां सारकें बरें प्रॉब्लम जातालें सो तेंच्यांनी तें म्हाका दाखयलें आनी आयज तें हांवें काम घेतलां हेच भशेन म्हाका जायतीं कामां आनी घेवचीं आसा आनी जायतीं गेलोलीं आहाय हांवें ती म्हजी सगळीं कामां कंप्लीट करतलीं हांव आनी म्हाका जाय सगळें लोकांलें डेवलॉपमेंट जाल्लें बरें डेवलॉपमेंट जालें जायतीं कामां आहाय हांव हूंय वयत थिंगा म्हाका एक काम स्टार्ट केलें दुसरें काम दाखयता दुसरें तें जावंकूच ना तिसरें काम दाखयता जायतीं कामां आहाय करपाचीं आनी हें आहा म्हाका सारकी उमेद आहा लोकांनी म्हाका हें करून दिलें ते भशेन उमेद आहा करपाचें कामाची हांव हेच भशेन सगळ्यांचें लोकांचें काम करूंक वावुरतलें आनी December 30, with the members to meet here. I got a small suggestion, a request to our Sarpanch since he is here present. Recently, we had given a memorandum to our Sarpanch regarding poles and bulb wire put on the beach side, encroaching the beach by one landlord. And we have given a memorandum signed by all the villagers. It was very nice of Sarpanch and the secretary to have immediate inspection and send notices to the concerned lawyer. And of course, we got a good report of the inspection. But I request our Sarpanch just to follow up and see that the poles are removed. Because earlier you have done it. In Baga and Tashankalne, poles gaile, then kadun gaile. So please don't delay, please take up. Because this beach, during my time, we never allowed a single hawker or any shack to come up there. It is a clear beach. And our people go there. And moreover, our professional fisher folks are there, their way will be blocked, so it is inconvenient. So please see. And secondly, unnecessarily 10 meters roads are marked here on the survey plan, which are not existing. The roading match. I'm गरज ना त्या 10 मीटर रोडांची कित्याक एक घरा इंगरोन मेळ्ळो हा ना सांगाय तुम्ही सगळं घरां एक घरां त्या 10 मीटर रोड आमकां गरजूच ना तो रोड दाखयताय आनी मागीर तो प्रोजेक्ट येताय आनी सरपंच आय जस्ट रिक्वेस्ट यू एनी प्रोजेक्ट्स they come up in our work, just pay attention and intimate us so that we can come and express our difficulties. Not required. Now already the builders are already coming with big cars going in the afternoon when everybody is sleeping, and this ball wire project is done in the night, middle of the night, without any knowledge of the public. So please take the initiative and see that it is removed. Thank you. Thank you. Thank you, madam. By Mirse Nawaz. खूब थकस ती घेता खूब कामां ती करता तुम्ही पळयलां आसतलें प्रत्येक एक विकान आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी ती भोंवता खंय ना खंय ते काम करीत आसता आनी असलो ZP एक्चुअली आमकां जाय आनी ही कामां कितें जाता कित्याक लोक पंचायत ZP आनी आमदार एक मतान आसा जाल्यार फटाफट कामां जाता आनी ताका लागून म्हाका दिसता लोकांनी जो डिमांड पंचाक घालता पंच आपल्या पंचायतीन घालता बरें दिसता की कांसावलीम ROC कोयली पंचायत बरें काम करता ZP वांगडा आसा MLA वांगडा आसा रोखडेच ते येवन आमकां प्रपोजल घालता आनी आमी फटाफट ती कामां करता अशी जाय जाल्यार खूब आनी उदरगत जातली एक्चुअली आतां डिसेंबरान चड करून इलेक्शन जातलें तुमी जाणा ZPचे तरी सुद्दां मॅडम म्हणटा आपले 8 ते 10 प्रोजेक्ट्स आजून उरल्या आनी ती खटपट करता 2-2 दिसांनी मडगांव ZP ऑफिसान आसता आनी ती फॉलोअप करता आनी म्हाका आशा बाळगिता की ही जी पेंडींग आसा ती बी काम करतली मस्त ही पयली ZP चे ह्या टर्मान की आपलो टोटल फंड तिणें एक्झॉस्ट केल्लो आसा आनी तो टोटल फंड लोकां खातीर उदरगती खातीर डेवलॉपमेंटा खातीर तिणें दिल्लो आसा ती आतांच म्हणटाली की समज तर लोकांक जाय जाल्यार आपूण परत रावपाक शकतली हें लोकांनी चिंतपा जाय कोण खरें काम करतलो कोण खरें डेवलॉपमेंट करतलो कोण खरें उदरगत करतलो हें लोकांनी चिंतपा जाय आनी हांव आशा बाळगिता की लोक येवन मॅडमीक सांगतले मॅडम आतां फुडल्या टायमार तूं राव म्हणून आनी अशें हांव आशा बाळगिता आनी तुमी सगळे हांगा येयले म्हणून देव बरें करूं जमलें हिंगा आमगेले मॅडमीचे ZP फंडान एक आम वर्क्स गेल्ले आमगे डेप्युटी सरपंचान बाय जेसिका आयज अनफॉर्च्युनेटली तें हेल्थ रिजन येवपाक पावना सो तें पर्सिस्टंटली एम्पसीव करून ते आनी वर्क मॅडमीन गेलां
सो हांव काडदान मॅडमीक थँक्यू म्हणटा आनी आमकां सगळे आमगेले डेप्युटी सरपंचाकूय तेगेले एफर्टान वर्क्स केल्या म्हण आनी आमगे म्हाका आनी एकूय वर्क हांव मॅडमीन दाखयलां आसूं मॅडमीन आज सांगिल्ले ते भाशेन हेज फाटल्यान मागीर ते मुखायलें वर्क्स एका कंटिन्युएशन आहा तेंय मागीर कंप्लीट करता म्हणून मॅडमीक रिक्वेस्ट करता. थँक्यू.